तू आमच्या जीवितात येतलो ही कोड खबर म्हळ्यार आमच्या आयुष्यातील सगळ्यात उमेदीची सकाळ फुलिल्ल्यावरीच आशिल्ली. आमच्या आत्म्याक परतून एकदा नवसंजीवनी दिवपी आशिल्ली. आमकां मां डॅडी अशें म्हणपी कोण तरी स्पेशल आमच्या जिवितांत येवपाचो आसा ह्या उमेदीनूच आमची जीण त्या दिसा सावन बदल्ली. ज्या दिसा तुवें तुज्या नाजूकशा पावलांनी आमच्या जिणेंत पावल दवरलें तेन्नाच्यान आमच्या जिणेचो एक नवीन पर्व एका नव्या अध्यायाची सुरवात जाली. अध्यायाचें पयलें पान म्हळ्यार तुजें नांव सोदप. आनी नांव अशें कसलेंय न्हय तर सामकें वेगळें, युनीक, केन्नाच कोणेन आयकूंक नाशिल्लें अशें नांव सोदपाची इच्छा आशिल्ली. आनी मना सारकें जालेंय बीन. म्हजो मोग युवांक अशें नांव आमी तुका दवरलें. युवांक म्हटल्यार तरणेपण. आनी खरेंच नांवा प्रमाणे युवांकान आमच्या जिणेंत एक नवीन आनी तरणेपणाची भावना निर्माण केली. युवांक आयज तुका एक वर्ष पुराय जालें. ज्या दिसा सावन तुवें आमच्या जिणेंत पावल दवरलें त्या दिसा सावन आमच्या जिणेक एक नवीन दिशा मेळ्ळी. जिवीत खोशे जगपाचो एक नवो अर्थ मेळ्ळो. आनी आमकां मां डॅडी अशी भुमिका साकारपाची एक संद मेळ्ळी. फाटले पुराय एक वर्स म्हळ्यार तुज्या वांगडा घालेल्लो दर एक खीण, दर एक क्षण आमकां आमच्या भुरगेपणांत घेवन गेलो. परत एकदा भुरगेपण जगपाची संद आनी अनुभव मेळ्ळो. तुजो गोड गोड हांसो, तुज्या मुखामळ्यावयलो निरागस हावभाव हे सगळें पळयतकीर आमचो देस उमेदीन वता. घरांतल्या सगळ्यांकच तुजे हाशे एक नवीन खोस आनी उर्जा दिता. युवांक तू आमच्या खातीर लकी चॅम्प. आमच्या सगळ्यांच्या जिणेंत तू खोस घेवन आयला. सद्दां सकाळी उठून लवलव थपरांनी चलत येवप, तुज्या इल्लूश्या हातांनी आमकां घट्ट वेंगावप हे दर एक खीण सामकें स्पेशल आनी न विसरपा सारकें. जे आयुश्यभर अशेंच जपून उरचें हेच देवा कडेन मागता. आनी आमी तुका घट्ट वेंगेत धरता तेन्ना आमची खोश तेंगशेर पावता. जेन्ना तूं आपल्या मोव मोव हातांनी आमच्या हातांच्या बोटाक धरून ल्हान ल्हान पावलां घालून चलपाक शिकपाचो प्रयत्न करता तेन्ना आमचे खोशेक शिमेमेर उरना. आमकां खूब खोश जाता आनी मनाक समाधानूय मेळटा. येवपी काही म्हयन्यांनी जेन्ना तूं आमकां गोड आनी तुझ्या लुडब्या उतरांनी मां डॅडी म्हणून उलो मारतलो हें आयकुपाक आमचे कान सामके आशेन रावल्या. तुवें भरपूर मस्ती करची पूण त्रास कोणाक दिवचो न्हय. प्रँकफूल जावचो पण फट केन्नाच उलोवचें न्हय. चेष्टा करची पण वायट वागणुकीन केन्नाच वागचो न्हय. आमच्यात आसलेल्यो बऱ्यो गजाली, बरी वागणूक तुका मेळची अशीच आमची अपेक्षा आसा. युवांक निमणे आमी तुका सांगपाक सोदता की आमी दोगांय तुजी मां आनी डॅडी तुजेर खूब खूब मोग करता जो आमी शब्दांनी व्यक्त करपाक शकना. पूण हो आमचो मोग फुडें भविश्यांत एक सकारात्मक रुपान व्यक्त जावचो हेच्या खातीर सदांच आमी प्रयत्न करतली. सदांच तुका संरक्षण दिवप, तुज्या सुखदुख्खांत वांटेकार जावप, जिवितांतल्यो तुज्यो अपेक्षा तुज्या आवडी बद्दल तुका मार्गदर्शन करप हें केन्ना केन्ना तुका बोरींग दिसपाक शकतलें पण आमचो संयम कायम आसतलो. युवांक तुज्या खातीर आमच्या मोगाची सगळीं रूपां तुका समजून घेवपा खातीर आनी जिवितांत तूं एक परिपक्व जावपा खातीर आमी पालक म्हणून सदांच प्रयत्नशील रावतली. सपन तुझे कळचे कशे पुराय केले येऊन तुवे सपन माझे असले तसे तीस रात देवा लागी एकच मागता नाव तुझे भांगरा माझा दाय दिका जा दाय दिका जा दाय दिका जा दाय दिका जा.